आज किती मेमोरंडम दिलं तुम्ही? आज आम्ही आता नॉर्थ गोवाचो आमचो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद आसा सर सागर गावडे तेका मेळपाक येयल्ले मेमोरंडम दिवपाक स्पेशली बिकॉज ऑफ कोमदाद प्लॉट्स. तुम्ही सगळे जाणा की आमचे गोयचे कोमदाद जे गांवकारी सिस्टम पोर्तुगीजा टायमाच्या पयलींच्यान गोंयांत चलता आनी हो जो जागो आसा हो जागो आमच्या गांवकारांनी गांवच्या डेव्हलपमेंटाक लागून इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून ना जाल्यार हावजिंगेक लागून दवरलेलो. म्हणजे फुडें जी आमची पिळगी वाडटली, जनरेशन फुडें वयतलें, सो तांकां ते एम्युनिटीज मेळपाक जाय, हावजिंग मेळपाक जाय, हेका लागून तो फ्री स्पेस दवरलेली. भितर एग्रीकल्चर आसलें, हावजिंग असलें, ग्राउंड्स असले, बाकीचे एम्युनिटीज असले. जाल्यार आतां अशी प्रॉब्लम जाला की गोंयचे मॅक्झिमम कोमदाद आसा तेचेर एन्क्रोचमेंट जाला, इल्लिगल प्लॉटिंग जाला, भायल्या लोकांनी लँड ग्रॅबिंग केला आनी हेतून फूल जो गव्हर्मेंट मशिनरी आसा इन्क्लुडींग पंचायत, MLA, सरपंच, हे सगळे इन्वॉल्व आहा भितर. मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, PW डिपार्टमेंट सगळे वांगडा मेळोन तांकां सपोर्ट करता, प्रोटेक्ट करता. आतां परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयकारांक सपोज एक गोंयान प्लॉट जाय, एक लिगल प्लॉट घेतलो जाल्यार गोंयकारां कडेन ताकद ना. आनी आतांच तुमी बोवाळ पयला की गोंयचो CM प्रमोद सावंत हो जे इल्लिगल प्लॉट आसा, इल्लिगल जे मायग्रंटांनी घरां बांदले, बस्तीज केला, झोपडपट्टी केला, तांकां रेग्युलरायज करपाचे फुडल्या असेंब्लीन अमेंडमेंट हाडपाचे गजाली करता. मागीर तो कितें करता, थोड्या गोंयकारांक शिल्ड म्हणून यूज करता, तांकां आपयता आनी तांकां सांगता गोंयकारांक लागून आमी करता. आमी गोंयकारांच्या विरोधान ना. आमकांय जाय गोंयकारांक प्लॉट गेल्ले, गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज जाल्ली. बट हेचो मिनींग हें न्हू की गोंयकारांक फुडें दवरून फाटल्यान सगळीं मायग्रंटांची घरां आनी मायग्रंटांची बस्ती आनी झोपडपट्टी रेग्युलरायज करपाचें म्हणून. सो आतां आमी सिंपल मेमोरंडम केला. आमी मेमोरंडमान मागला की प्रत्येक आतां हांगा नॉर्थ गोवा कोमदाद एडमिनिस्ट्रेटर आहा तेजे कडेन मागला की त्याच्या ज्युरिडिक्शनान जितले कोमदाद जागे आसा, जे फ्री स्पेस आसा, ज्या जाग्याचेर प्लॉटिंग जावपाक शकता, गोंयकारांक आमी घरां दिवपाक, प्लॉट दिवन तांकां घरां बांदपाक थंय प्लॉट एलोकेट करपाक शकता, अशे प्लॉट्स आयडेंटिफाय करपाचे खंयचे फ्री आहा ते. आनी ते प्लॉट आयडेंटिफाय करून तेंच्यांनी ते फक्त गांवकारांक ना जाल्यार गोवन ओरिजीन जे लोक आसा, जशे कोडान बरयला pre-1961, सो ते लोकांकूच तेच गोंयकारांक ते दिवचे, ही आमची मागणी आसा. सो आतां गेल्या फावटी आमी 2 फावट LAQ घातले, आमी विरेशाच्या थ्रू जेन्ना LAQ घातले आमच्या आमदारान, तेन्ना आमकां तेचो डायरेक्ट आन्सर मेळोंक ना. म्हणजे अजून अशी परिस्थिती जाल्या की गोंयान कोमदाद जागो कितलो आसा, कितलो तो एन्क्रोच जाला, कितलो फ्री आसा, कितलो खऱ्यांनीच लिगली विकला, हे खंयसरूच डेटा सरकारा कडेन ना, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन ना, रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन ना. सो हेचेर एक्चुअली अभ्यास जावपाक जाय, हेचेर एक्चुअली ऑडिट जावपाक जाय. कित्याक अशेंच जर हे चलत रावले जाल्यार गोंयकार आतांच लँडलस आसा, कित्याक फॅमिली वाडत आसा, प्रत्येकाच्या एका फॅमिलीन 4 वाटे 10 वाटे जाला. सो त्या भुरग्यांक जे लँडलस आनी होमलस आसा पळय ते अशेंच लँडलस आनी होमलसूच सदांच उरतले. सो हें उरपाक जायना. सो आनी कोमदाद हो आमचो रायट आनी तो कितें तुका सवाय भितर मातसो मेळटा. बाकीचे जर लँड आमी गेले, प्रायवेट लँड गेले जाल्यार ते गोंयकारांच्या हाती भायर पावल्ले आनी ते ह्या सरकारानूच पावयला. कित्याक आमच्या गोंयान लँड प्रोटेक्शन ना, लँड सिलींग एक्ट ना. गोंयच्यो जमनी राखून दवरपाक लागून ह्या सरकारान कायदो करूंक ना. कोणूय येवपाक शकता, कोणूय दोंगर घेवपाक शकता, कोणूय आख्खो गांव घेवपाक शकता. अशें जाल्लें आसा, गांवाचे गांव विकते घेतलेले आसा आनी मुणकारांक जे आमचे जे मुणकार आहात थंयसर पळय तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. तेंची घरा पासून आतां वचपाची शक्यता आसा. उसगांव मॅटर जाला, अशी केरी फोंड्या मॅटरां जाल्या, अशी भरपूरच्या जाग्यांचेर ही मॅटरां जाल्या. सो आमी आतां सावथ गोंय आमची टीम आहा ती सावथ गोंय आमी हे मेमोरंडम दितले. सेंटराचो जो आसा एडमिनिस्ट्रेटर तेकाय आमी दितले. सो आमकां ऑल ओव्हर गोवा गोंयकारांक लागून कितले प्लॉट्स अवेलेबल आसा कोमदादान हें कळपाक जाय, कितले कडेन एन्क्रोचमेंट जाला तें कळपाक जाय आनी गोंयकारांक जस्टीस मेळपाक जाय. गोंयकारांक लागून जर कायदे येता जाल्यार गोंयकारांक लागून येवपाक जाय, भायल्या लोकांक लागून न्हू. हें आमी ताका सांगलेलें आनी सरान आमकां अश्युरन्सूय दिला की तेंच्या सायडींच्यान कितें जातलें पळय तें करतलें. कित्याक ताका आतां डबल चार्ज आसा, हो एक चार्ज आसा आनी तो म्हापसाचो चार्ज आसा. सो लेट्स सी, आमी रावतात. पूण आमच्या सायडींच्यान जो प्रेशर घालपाक जाय ना जाल्यार एसेंब्लीन मांडपाक जाय विशय आमी 100% मांडटले. आनी दुसरो विशय आसलो तो लालाकी बस्तीचो. तोय आतां सराक लागता पयलीं दुसरो सर आसलो, शिवप्रसाद सर आसलो, आतां सागर सर येयला. सो तेंच्याय कडेन आमी ते लालाकी बस्तीचें डिस्कस केलें की लालाकी बस्तीचें मॅटर खंय पावला काय म्हणून. सो तेंचे मिटींग चालू आसा. सो लालाकी बस्तीचें मॅटर आमच्या सायडीच्यान आमी कंटिन्युअस फॉलो करीत आसा. सो एकदां जर लालाकी बस्ती डेमोलिश जाली जाल्यार ही एक क्लियर
क्लियर कट मेसेज वयतली मायग्रंटांक आनी बाकीच्या पंच सरपंच सेक्रेटरी जितले कोण कोण हितून इन्वॉल्व आसा MLA जे इन्वॉल्व आहा पळय तांकां मेसेज वयतली की तुमी कायद्या कडेन फकाणां करपाक शकना कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज जे काम करता कायदो धरून करता कायद्या प्रमाणे करता आमी खंयचेच काम एंटी नॅशनल नाल्यार एंटी कॉन्स्टिट्युशनल नाल्यार एंटी लॉ आमी करिना प्रत्येक काम आमचे कायद्या प्रमाणे असता पूण ही जी BJPचो जो सरकार आसा हुकुमशाही सरकार हेका कायद्याचे एक पान पासून लागना एक पेज पासून ते फॉलो करिना एक सेक्शन पासून ते फॉलो करिना आनी एवरी टायम आमी हे लोकांच्या फुड्यान हाडून दिता गव्हर्नमेंट असता ते गव्हर्नन्स करता कायद्या प्रमाणे जे कायदे बरयला त्या प्रमाणे गव्हर्नन्स जावपाक जाय बट आयज जर आमी पळोवपाक गेल्यार ते खंयच्याच कायद्याच्या बुकाक व्हॅल्यू ना कित्याक हांगा फक्त पयशांचो वेव्हार करप्शनाचो वेव्हार आनी इलिगलिटीचो वेव्हार चलता सो हे रामराज्य ह्या BJPन केन्ना हाडूकूच ना ते रामराज्य आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक दिसता की आमी हाडपाचे आमच्या तरेन आमी प्रयत्न करपाचो गोंयान रामराज्य हाडपाचे विदावट करप्शन ना विदावट इलिगलिटीज आनी आमच्या त्या डायरेक्शनान काम चालू मनोज फाटल्या दिसांनी कोमिदाचें कन्वेन्शन जालें आनी तितून थोड्या बायलांनी एक सांगलें की कोड ऑफ कम्युनिटी आसा तो चेंज करचो आनी बायलांक रिप्रेझेंटेशन दिवचें म्हणून तूं तुमचें कितें आहा तुमचे पार्टीच्या तर्फे कितें आहा हेजेर पळय कशें आहा ते कोड ऑफ कन्वेन्शन जे आहा पळय आतां ते कोमदादाचें कन्वेन्शन आतां हे लामगायचें तिसरें कन्वेन्शन जालां हेतून भरपूरशे पॉयंट्स तेंच्या सायडींच्यान ते दीत असतात पण सरकार कितलो सिरियस घेता पळय तो मॅटर करता आतां फॉर एक्झाम्पल ते कन्वेन्शन मेजरली जाल्ले बिकॉज ऑफ इलिगलिटीज नाजाल्यार जो कोडान अमेंडमेंट जे सरकारान केला पळय ते आतां आमी सांगता तशें की आतां सरकार हो इतलो हुकुमशाही जाला की तूं तेज्या फुड्यान कितेंय रिप्रेझेंटेशन दवरल्यार तो आयकना आनी हें लोकांक कळपाक जाय आतां सुद्दां आमी रिप्रेझेंटेशन केलां हें लोकांक कळपाक जाय की सरकार गोंयकारांच्या सायडीन आसा काय कोणाच्या सायडीन आसा रिप्रेझेंटेशन हें सगळ्यांक मेळपाकूच जाय रिप्रेझेंटेशना बद्दल प्रश्न ना बट बेजीक जर तुका जमीनूच उरोंक ना कोमदादूच जर जागोच उरोंक ना जाल्यार तुजें रिप्रेझेंटेशन घेवन करतले कितें आमी सो आमचो मेन मुद्दो आसा की पयलीं आयडेंटिफाय जावपाक जाय कितले एन्क्रोचमेंट जाला काय म्हणून आनी फॉर युअर नॉलेज एक गजाल सांगता की लास्ट टायम रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक नोटीस काडलेले की हायवे सायडीक जितले लँड एन्क्रोचमेंट जाला लँड फिलिंग जाला इलिगलिटीज जाला तेचेर एक्शन घेवपाची विदीन 48 आवर्स ती 48 आवर्स एक्शन घेवपाची म्हणून भितर तलाठी मामलेदार सरपंच सेक्रेटरी पुलीस इन्स्पेक्टर हे सगळ्यांक नोटीस केल्ले ते जावन ते जावंक ना म्हणून आमच्या सायडीनसून आमी 6-7 कंप्लेनी म्हापसा कोमदादान दिल्ले पूण तेचेर एक्शन म्हणटा पळय आमी मामलेदारान दिल्ले कलेक्टरा कडेन दिल्ले एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन दिल्ले पूण तेचेर एक्शन अजून जावंक ना अजून जर तुमी पळयत फॉर एक्झाम्पल गिरीच्या हायवेचेर जर वचत जाल्यार दोनूय सायडीन थंयसर लँड फिलिंग चालू आसा अजून मेरेन थंयसर टायल्सांचे ते मार्बलांचे हे येतात नाजाल्यार आनी कसले नर्सरीज येतात सो हे इलिगलिटीज चालूच आसा म्हणजे सरकार फक्त लोकांक इलेक्शनाच्या टायमाचेर फोटोवपाक नाजाल्यार दोळ्यांक तेंच्या उदक लावपाक म्हणून नोटिफिकेशनां काडटा नाजाल्यार ऑर्डर्स काडटा आमची लोकांनी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय जर कोमदाद जागो आमच्या कडेन उरोंक ना आनी आमकां जर मेळोंक ना जाल्यार आमकां प्रायवेट लँड घेवपाची ताकद गोंयान सध्या ना आनी फुडें उरपाची ना सो एक सिरियस मॅटर आसा सो लोकांनी हो मॅटर सिरियस घेवपाक जाय कित्याक सरकाराक जो मेरेन दबाव पडना तो मेरेन सरकार गोंयकारांच्या वाटेन काम करपाचो ना हो सरकार भायल्यांचो जालो हो सरकार दिल्लीकारांचो जाल्लो आसा गोंयकारांचो न्हू आणि एक कोमदाद कन्वेन्शनान एक असो टॉपिक येयल्लो कितें तेंच्यांनी ओपोज केला इलिगल घरां आसता ती रेग्युलरायज करपाक आनी रिप्रेझेंटेशन ते आतां रेझोल्युशन धाडटले तुमकां दिसता सरकार घेतलो हे सरकारान एक्चुअली घेवपाक जाय कित्याक कशें आसा की इलिगल घरां जर कोण बांदता तो स्पेशली मायग्रंट्सान जर येवन बांदले कित्याक आमच्या जर गोंयकारान बांदलेल्या आमच्या गोंयकारांची जमिनी आमच्या गोंयकारांचेच गोंय आमच्या गोंयकारांक लागूनच आमच्या जाणट्यांनी ते मुक्त केल्ले आनी स्टेटूड हाडल्यान ओपिनियन पोलान ते भायर दवरले जाल्यार आमचो गोंयकार बांदचो नाल्यार कोण बांदतलो बट तेतूनय आयडेंटिफाय करपाक जाय बाबा खंय बांदला कोणें बांदला कितली बांदला कशें हें सगळें आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी मायग्रंटांनी जर बांदल्या जाल्यार ती आमकां जर दिसाना रेग्युलरायज करपाची म्हणून कित्याक तेंकां एक्चुअली पिनलायज करपाक जाय पूण सरकार आमचो तेंकां म्हणजे कोण चोरता कोण इलिगली करता काम तेंकां एवॉर्ड दिता हे अमेंडमेंट हाडून एवॉर्ड दिता सो तेंच्या सायडींच्यान सारकें सांगलां ते जावपाक जायना बट आमी म्हणटा की जे गोंयकारांनी बांदला ते आयडेंटिफाय जावपाक जाय गोंयकारांक सूट मेळपाक जाय जर खरोच हो सरकार गोंयकारांचो आसा जाल्यार तो गोंयकारांक सूट दितलो आनी मायग्रंटांचेर एक्शन घेतलो आनी जर गोंयकारांक शिल्ड दवरून गोंयकारांक फुडें काडून मायग्रंटांक फाटल्यान जर रेग्युलरायज करता जाल्यार गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की हो सरकार तुमकां यूज करता म्हणजे तुमच्या नांवार तुमची 10 घरां आसतली 90 घरां मायग्रंटांची आसतली आनी ते 90 घरां प्रोटेक्ट करपाक हो सरकार तुमकां फुडें दवरून तुमच्या खांदार फार दवरून हो मारता आनी तुमकां काबार करता म्हणजे फुडल्या तुमच्या पिडयेक काय उरपाचें ना सगळे मायग्रंट येतल्यान फक्त लँड एन्क्रोच करतल्यान सरकार एवरी टायम तांकां रेग्युलरायज करीत रावतलो